देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक पातकातावन सुटका मेळटस आमी नितीचे गुलाम जाल्या. वय आमी नितीचे नितीवंतपणाचे म्हळ्यार कुरपेचे गुलाम आमी जाल्या. आनी आमचो धनी बाप सर्गेचो बाप जावन आसा. वय तो ठामाली तो जावन आसा, आमी वावराडी जावन आसा. आनी आमची कूड पातकी सैमाक सोडूंक न्ही, बगर आमची कूड ससनाक आमी सांबाळून दवरूंक आसा. कित्याक जेजू क्रिस्त बेगीनच येता. जेजू क्रिस्त अमक्याच वेळार येता म्हणून आमकां कळीत ना. कित्याक सोरा बरी तो येता. वय पूण तो सोर न्ही. सोर केवल लुटूंक, विबाड करूंक, नास करूंक येता. पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी एकपुटी आयलो मनीस जावन आमच्या पातकांच्या पारीकपणा बसत तांणी ताची कूडस समर्पण दिली आनी तो पुनर्जीवन जावन तो बापाच्या उजव्या कुशीक बसला आनी ताणें आमकां बासयलां ताच्या उतरां मरिफात हांव परत येता म्हणून. आनी ताच्या विशयान प्रावधान आसात आमी ते पातयेता. आज आमच्या मतींत येवंक पुरो जेजू क्रिस्त येता गी 2000 वर्सां जालीं. वय 2000 वर्सां जालीं खरें, पूण जेजू क्रिस्ताची उतरां केदींच नास जायनात. तो शाश्वत जावन आसा आनी ताणें कितें बासयलां तो विश्वासी देव जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त खरेंच येता आनी तो म्हणटा हांव सोरा बरी येता. वय दुसऱ्या येण्या वेळार सगळें नास जातलें. वय सगळें नास जातलें, भुमी आकाश सगळें नास जातलें, पूण कोण धन्याक राखून रावला वय तसलो साकर बागीस सै. वय आज आमकां ती जबाबदारी दिल्या क्रिस्तांवाक. केवल क्रिस्तांव म्हणलें नांव काणयोन आमी संवसारान जियोंक न्ही, बगर क्रिस्ताच्या आत्म्याक घेतिल्ल्या हर एकल्यानी जेजू क्रिस्ताक राखून रावंक आसा. ह्या संवसाराच्या वोंदवण्यांनी खावन पिये मजा मार न्ही, बगर आत्म्याच्या त्या प्रेरणाखाल सर्गीच्या राजा पासत पातकातावन अलग रावन ह्या शुभ अर्थाच्या कामांत देवाक साक्ष जावन जेजू क्रिस्ताक राखून रावच्या तसल्या बरवशान जियोंक आम्हा सर्वांक आपणें दिलां. पूण हें कोणाक साध्य? नव्यान जल्मल्ल्या पवित्रत्म्या थावन भरलेल्या हर एकल्याकी साध्य. आज आमकां जेजू क्रिस्त आपयता, जागयता तो आमकां. वय आमी नास जायचे म्हणून न्ही, बगर आमी ससनाक जियेचे म्हणून. आमेन.